सगळ्या गोंयकारांक परबीं. गोंयकार एक रावले आनी गोंयची जमीन वाटावली. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या युनियन मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशन हांच्यांनी जी IIT बांदपाक 10 लाख स्क्वेअर मिटराचो जागो जाय म्हणून जे मॅन्डेटरी रिक्वायरमेंट आशिल्ले ते वेव ऑफ केला, म्हळ्यार काडून उडयला. आता हातून आमकां कितें दिसता? हातून आमकां दोन फॅक्ट दिसून येता. एक म्हणटा ते, समज हे जावन आशिल्लें जाल्यार जी IIT बांदपाक 4 लाख स्क्वेअर मिटरान मॅनेज जातालें ताचे खातीर आमकां गोंयचो 6 लाख स्क्वेअर मिटर एडिशनल जागो दिवचो पडटा आशिल्लो. दुसरें, सगळ्या गोंयकारांनी जर बरोबर आवाज काडलो जाल्यार इवन सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक गोंयकारां मुखार बँड जावचें पडटा. आनी अशीच जर युनिटी उरली जाल्यार आमी गोंयचो जागो वाटावपाक पावतले. दुसरें, हांव जे रिवणाचे लोक आसा, जे आमचे शेळ मेळावलेचे लोक आसा, कोडाराचे लोक आसा, लोलयाचे लोक आसा, हांकांय कॉंग्रॅच्युलेट करता की तांच्यांनी IIT प्रोजेक्टाक ओपोज केलो म्हणून आज आमी गोंयचो जागो राखपाक पावले. आनी लास्टली हांव इतलेंच म्हणपाक सोदतां की लेट अस कंटिन्यू अवर फायट युनायटेडली टू सेव अवर प्रेशियस लँड, एनवायरनमेंट अँड हेरिटेज ऑफ गोवा. थँक्यू. The voice for Goy.